दिवचल शहरांतल्या बोड्डे वाठारांत लोकवस्ती लागीं पट्टेरी वागाचो वावर आशिल्ल्याची म्हायती आसा. गोटण वाठारांत भर रस्त्याचेर कांय जाणांक ह्या वागाचें दर्शनूय जालां अशें कळटा. वागाच्या वावराक लागून लोकां मदीं भंय पातळ्ळा. ह्या वागाचो बंदोबस्त करपा खातीर रान खात्यान पावलां उखलचीं अशी मागणी लोकांनी केल्या. पयलीं हांगासर विकी म्हणून जो आमच्या हांगासलो नायक नगरांत भुरगो आसा तो कामा निमित्त गेल्लो हेवटेंतल्यान. दोनपारच्या टायमार भर दिवसा हांगासर वाघ पट्टेरी वाघ अशें तेजें म्हणणें आसा. आमी परत परत विचारलें तेका पट्टे आसा अशें तेणी म्हटलें की तो तेवटेंतल्यान त्या भाटांतल्यान तो ह्या वटेंतल्यान असो चल्लो. तेका इतके अर्दे कमरे पासून ते शेपडे पर्यंत तेका ते अर्दो भाग दिसलो आनी तो ते पळोवनूच सोमते तेणी पळ काडलो परत. आनी घरा कडेन आमच्या येवन तेणी कळयलें की अशें अशें जालां. तेच्या नंतर हांव मागीर फाटल्यान मागीर तेज्या पुरान मागीर वयल्या वटेंतल्यान बी पळोवपाक गेल्लो म्हणजे अशें कितें पयसल्यान दिसता जाल्यार, पण अशें कितें कांय दिसूंक ना. तेच्या नंतर आमी अशें चिंतलें की तेजें कितें जर टायगर आसा जाल्यार कितें ड्रॉपिंग्स आसतले वो खंय तरी तो जर हांगा कितें येता वयता अशें आसूं शकता. कारण ह्या भाटान आनी ह्या वटेन चडशे गव्यारड्याचो वावर आसा आनी त्या गव्यारड्यांक लागून सुद्दां वाघ येवं शकता, नाकारपाक शकना. कारण गव्यारडे थंयच्यान हांगा येवं शकता जाल्यार वाघ सुद्दां येवं शकता अशें शक्यता आसा. तेन्ना जो पर्यंत कितें तेजे एविडन्स मेळना तो पर्यंतूय आमी कांय म्हणूंक शकना. पूण ड्रॉपिंग तशेंच झाडाक जे मार्कींग आसता तेजे करवडलेले बी अशें पळोवपाचें आतां आमी एक मोहीम हाती धरपाक ठरयलेली आसा. आमच्या वॉलंटियरांक आमी तेंकां घेवन तें जंगल जें आसा ते जंगलान खंय तरी जर तेजे ड्रॉपिंग्स बी कितें दिसता जाल्यार किंवां तेजे मार्कींग, कित्याक हांगासर पग मार्क मेळपाक खूब डिफिकल्ट आहा. कारण हे सगळे हार्ड सर्फेस आसा, अशें कितें हांगासर चिकल असो कांय ना. आनी पाणी तेवटेनूय आसा आनी हेवटेनूय आसा, म्हणल्यार ते व्हाळ आसा आनी तेतून कितें पगमाग येवपा सारके कांय चान्सीस ना. तशेंच हांव एक मागता की हांगासरल्यान तेजे वावर हे आतां तेजें म्हणणें त्या भुरग्याचें म्हणणें हेच्या पयलीं सुद्दां अशेंच ह्याच वाटेंतल्यान परत क्रॉस जाताना एक 15-20 दीस पयलीं दिसलेलो कोणाक तरी अशें तेजें म्हणणें आसा. सो हांव मागतां की डिपार्टमेंटान हांगासर खंय तरी कॅमेरा ट्रॅप लावपाचे, जेतूंतल्यान जर अशें कितें बिबटो आसा की वाघ आसा हें कळपाक बरें पडटलें. दिवचल तालुक्यांतल्या वेगवेगळ्या वाठारांत बिबट्यांचो वावर वाडलो आसतनाच आतां दिवचल शारांतल्या बोड्डे वाठारांत पट्टेरी वाघ आशिल्ल्याची म्हायती मुखार आयल्या. पट्टेरी वाघ आशिल्ल्याचे म्हायतीक लागून बोड्डे वाठारांत सद्या लोकां मदीं भंय पातळ्ळा. मेळिल्ले खबरे प्रमाण 2 दिसां पयलीं हो पट्टेरी वाघ गोठण बोड्डे वाठारांत भर रस्त्याचेर दनपारच्या वेळार उबो आशिल्लो अशें कळटा. ह्या पट्टेरी वाघाक रस्त्याचेर उबो आशिल्ल्याचें एका तरणाट्यान पळयलां अशेंय कळटा. मजगतीं हे विशीं प्राणी मित्र अमृत सिंग हांचे कडेन संपर्क केलो तेन्ना ताणें ही म्हायती मेळटकीच आपणें वाठारांतल्या रानांत माग घेवपाचो यत्न केलो. मात पट्टेरी वाघ आशिल्ल्याच्यो खाणाखुणां अजून तरी मेळूंक ना अशें ताणें सांगलां. मात ह्या वाठारांत पट्टेरी वाघ आसपाची शक्यताय ताणें न्हयकारूंक ना. कांय वर्सां पयलीं एक पट्टेरी वाघ बोड्डे वाठारांत भोंवतालो अशें कळटा. रान खात्यान ह्या प्रकाराची गंभीरतायेन दखल घेवन ह्या वाठारांत सापळो लावचो नाजाल्यार कॅमेरा लावन पट्टेरी वाघ आसा काय ना त्या विशीं लोकां मदीं निर्माण जाल्लो भंय पयस करचो अशी लोकांची मागणी आसा. गोमंतक टी व्ही खातीर दिवचलच्यान हांव रिपोर्टर तुकाराम सावंत.